दिल चाहता है। आकाश, आकाश। 92.7 बिग FM. This is RJ आकाश and you're listening to दिल चाहता है. थोड्याच वेळा पयलीं हांवें तुका एक विसल म्हणून आयकयल्ली. तुवें कितें करपाचें आसलें? तुवें ती विसल खंयची, तें सॉंग खंयचें तें वळखुपाचें आसलें आनी ताचें आन्सर आमकां आमच्या WhatsApp नंबराचेर धाडपाचें आसलें. आयच्या गेमीचे आन्सर आमकां ऑलरेडी आमच्या पार्टिसिपंटान धाडला आनी आयच्या आमच्या पार्टिसिपंटाचें नांव स्नेहा कोटकर. स्नेहान आमकां आन्सर कितें धाडला तें आयकुच्या पयलीं आमी ती विसल कितें आशिल्ली ती परत एकदां आयकुया. तर ही आशिल्ली आमची ती विसल आणि स्नेहा कोटकरान आमकां आन्सर कितें धाडला तें आतां आमी आयकुया. Hi Akash, this is Sneha Kotkar and the answer for whistle podu game is इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशिया. व्हेरी गुड स्नेहा, तुझे आन्सर एकदम करेक्ट आसा. थँक्यू सो मच स्नेहा, तुवें आमच्या गेमीन पार्टिसिपेट केलें म्हणून आनी तुका हांवें फुडलें सॉंग डेडिकेट करता कित्याक जाणा तुवें करेक्ट आन्सर दिला म्हणून. फुडलें सॉंग तुज्या खातीर नगाडे संग ढोल बाजे ढाय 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 ढम ढम. आयकत राव 92.7 बिग FM. धुन बदल के तो देखो.